देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नास जायनाय म्हणून तुमच्या सर्गींच्या बापाची कुशी. वय आमच्या सर्गींच्या बापाची कुशी. जेजू क्रिस्तान अब्बा बापा म्हणून आपोवंक आमकां ताकीद दिल्या त्या बापाची कुशी कितें जावन आसा. आमी कोणीय नास जावं नजो. कोणीय एका मनशान नास जावं नजो. बगर हर एका मनशान 7 जाणां जायचे आनी तारण जोडीचे. आनी जेजू क्रिस्त ताचो गोवळी जायचे आनी आमी सर्वां ताच्या सोरोवाच्यो शेळयो जायचे. आनी जर तर भाव-भयणीनो, जर तर एक शेळी हिंडांतली सुकून गेल्यार ती परत मेळच्या म्हणसर गोवळी सोदता. नो त्या शेळ्यांक सोडनो. एका शेळया फाटल्यान येता आनी ती शेळी मेळटस नो शेळयां प्रास. एकाच्या फाटल्यान तो संतोष पावता. चड संतोष भोगता कित्याक सांडून गेल्ली ती शेळी परत फाटीं मेळ्ळी म्हणून. वय भाव-भयणीनो, ती शेळी आमी जावन आसात. आमी चुकून गेल्ल्या संवसारांत, पूण जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वां पासत तो आयलो मात्र न्हय, ताचो प्राण त्याग करून, ताच्या त्या रक्तान आमकां धुवन नितळ करून परत आमकां शेळयेचो मनोभाव ताणें दिला. ताच्यो शेळयो केल्यात. वय गोवल्याचो पाटलाव कोणी दुसरे मनजाती करिनात, बगर ताच्या हिंडाच्यो शेळयो मात्र ताचो पाटलाव करतात आनी ताचो थाळो आयकतात. वय आज आमी ताचो थाळो आयकाचे. जर तर ताची शेळी जाल्यार मात्र आमकां ताचो थाळो आयकूंक जाता आनी परत फाटीं आमकां येवंक जाता. ताच्या हिंडांत आमकां एकवटूंक जाता आनी ताच्या संतोशांत आमकां वांटेली जावंक जाता. आज बाप आमकां परत आपयता, फाटीं येया, जेजू थंय फाटीं येया. जेजू जावन आसा बरो गोवळी. जर तर हो गोवळी तुमचो गोवळी जावना जाल्यार तुमी सर्गींच्या राजाक पावनात. जेजू म्हणालो, हांवूच ती खरी वाट. वय ती एकच वाट आसा बापाच्या कुशीक वचूंक. आनी जर तर म्हाका तुमी देखला जाल्यार खंडीत तुमी बापाक देखला. म्हजे वरवीं मात्र बापा कुशीक वचूंक साध्य म्हणून जेजू क्रिस्तान सांगलें. आनी बापाची कुशी जावन आसा जेजूच्या त्या पाटलावदारांनी, जेजूच्या त्या सांगाता चलोवन त्या सर्गींच्या वाटेन, सासणीक जिविताच्या वाटेन येचें म्हणून. आज भाव-भयणीनो, जर तर आमच्या काळजान संवसार भरला जाल्यार संवसाराची वाट नासाक व्हरता. संवसाराची वाट आमकां त्या नासा कुशीक व्हरून आमी ते सासणीक नास अनुभव करीचे पडटा. पूण जर तर आमी विंचून जेजू क्रिस्ताच्या उतरांची करतां जाल्यार, शुभ वार्तेची करतां जाल्यार खंडीत आमी नासाक न्हय, बगर सासणीक जिविता पासत तें विंचून काडटां. कित्याक जें कितें वंपतां तेंच आमी लुंवतां भाव-भयणीनो. जर तर आमच्या काळजांत संवसार वंपला जाल्यार संवसाराचें नासाचें फळ आमी लुंवतां. जर तर आमी बरें फळ, तें सासणीक जिविताचें फळ आमी जर तर तें बीं घालां जाल्यार, उतार म्हणलें बीं घालां जाल्यार खंडीत सासणीक जिवीत आमकां लुवोवंक साध्य जाता. आमेन.